शाळेत स्वामीजी येयल्ले आसा. कितें सांगपाक? स्वामीजी सांगतले, गोष्टी सांगतले, एक स्पर्धा आसा ते विशीं माहिती सांगतले. तर तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन स्वामी सुघोषानंद फोंडेच्यान येयल्या, तेंचें हांव स्वागत करता. ताळयो वाजोवन तेंचें स्वागत करुया. तेच बरोबर हांव ह्या शाळेची शिक्षिका, अन्य शाळा जी आसा, सरकारी प्राथमीक विद्यालय गांवगाळ, सरकारी प्राथमीक विद्यालय पाली सावेवेरें, सरकारी प्राथमीक विद्यालय वाघुर्णे, ह्या शाळेच्या सगळ्या शिक्षकांना मी विनंती करतो की त्यांनी इथं बसून घ्यावं. तसंच चिन्मय मिशन फोंडा या केंद्राच्या एक्झिक्युटिव्ह मेंबर गौरी नायक मॅडम याही आमच्यामध्ये उपस्थित आहेत. सर्वांचं मी या ठिकाणी स्वागत करतो. स्वामीजी चिन्मय मिशन फोंडा याचं जे केंद्र आहे, त्या केंद्रात गेली 21 वर्ष 2004 पासून आत्तापर्यंत त्या ठिकाणी सेवा देत आहेत. धार्मिक विषयात ज्या ज्या गोष्टी आहेत, मग ते रामायण असेल, महाभारत असेल, भगवद्गीता, भागवत, या सगळ्या विषयामध्ये ते मुलांना, तरुणांना, मोठ्या गृहस्थांना मार्गदर्शन करतात, वेगवेगळ्या स्पर्धा घेतात. आणि आज या ठिकाणी स्वामी आलेले आहेत. तोही उद्देश तुमच्यासाठी, लहान मुलांसाठी गीतेच्या काही स्पर्धा आहेत, त्या संदर्भात माहिती स्वामीजी देणार आहेत. तर सर्वप्रथम मी या शाळेच्या वतीनं स्वामींचं स्वागत करतो आणि शिक्षिकेला विनंती करतो की त्यांनी गुच्छ देऊन स्वामीजींचं या ठिकाणी स्वागत करावं. अरे तसंच आज या ठिकाणी आलेल्या गौरी नायक मॅडम यांचंही या ठिकाणी गुच्छ देऊन स्वागत करत आहेत शाळेच्या शिक्षिका. सर्व मुलांचं, पालकांचंही या ठिकाणी स्वागत. आणि मी स्वामींना विनंती करतो की त्यांनी मुलांना व पालकांना मार्गदर्शन करावं. सर तुम्ही बसा. हरि ओम. गुड आफ्टरनून. हां, संस्कृतान गुड आफ्टरनून, गुड मॉर्निंग, गुड नाईट, गुड इवनिंग सगळ्याक एकूच शब्द आसा. कितें सांगा? हरि ओम. तशें आमी एकमेकाक मेळटकर हाय, हॅलो, गुड नायट, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग म्हणटा न्ही, तशें आमी संस्कृतान जर म्हणपाक जाय जाल्यार कितें म्हणपाचें? एकूच शब्द सांगा मोठ्यान. गड, म्हळ्यार हुशार आसा तुमी भुरगे. हां, हरि ओम म्हणपाचें. अच्छा, हरी म्हणजे विष्णू, ओम म्हणजे त्या देवाचेच शब्दरूप. एक अक्षरान सगळेंच इन्क्लूड जाल्लें आसा, ताका ओम म्हणटात. हरि ओम म्हणजे देवाचें स्मरण. अच्छा, तर सगळ्यान पयलीं हांगा मंचाचेर हांगा उपस्थित आशिल्ले ह्या शाळेची इन्चार्ज सविता मॅडम, शिलकर सर, गौरी अम्मा आनी सगळे पालक, टिचर्स आनी सगळे भुरग्यांक म्हजो हरिओम सांगता. हांव हांगा आयिल्लो आसा 2 कामां खातीर. अच्छा, आनी कारण चिन्मय मिशना तर्फे 2 खूब इंट्रस्टींग स्पर्धा तुमचे खातीर दवरिल्ले आसा. आनी खूब प्रायजीस तुमकां जिखपाचे आसा, भरपूर पयशे मेळपाचे आसा तुमकां. पयशे कित्याक सांगता नाजाल्यार पयशे ना जाल्यार पालकांक इंट्रस्ट येना शिकोवप धाडपाक, म्हणून पयशे दवरचे पडटा. ओके, तर तेजी म्हायती सांगचे पयलीं तुमकां हांव कांय प्रश्न करता. आसा तयार सगळे जाण? सगळ्यांनी उत्तर दिवपाचें. हात वयर काडूं ना, कोणाक कळटा तेणी. ओके, हात वयर काडा सगळ्यांनी. आतां हात सकयल काडा, परत वयर काडा. आतां म्हजे बरोबर आसा तुमी. तर तुमकां जनरल नॉलेज सामान्य ज्ञानाचे प्रश्न विचारता. हां,
म्हाका सांगात भारत देशाची 2 महाकाव्यां खंयची? 2 महाकाव्यां, 2 एपिक्स ऑफ इंडिया. एनीबडी? बरें पयलें हांव सांगता. रामायण. दुसरें सांगा खंयचे ते. कोण सांगतलो हातूर काडून? व्हेरी गुड. तर करेक्ट आन्सर दितकर 1 ताळी वाजोवपाची. एकूच. एक ओन्ली वन आं. रामायण आनी महाभारत 2 महाकाव्यां जाली. रामायण कोणें बरयलें? कोणाक खबर आसा? सांग. विसरलें. याद जाल्लें पूण विसरलें न्ही गो. मागीर याद करा. कोणें बरयलें? तुमच्या पैकी कोणें बरयलें रे? ना आमी बरोवना बाबा. कोणें बरयलें? खंयच्या ऋषीन? वाल्मिकी ऋषीन बरयलें. कोणें? याद दवरपाचें. मम्माक विचारपाचें घरा वचून ना. नको प्रश्न घालता उत्तर सांगा म्हणून सांगपाचें. हां कोणें बरयलें रामायण? वाल्मिकी ऋषीन बरयलें. आनी महाभारत कोणें बरयलें? सांग. वेद व्यासजीन बरयलें. व्हेरी गुड. करेक्ट आन्सर. पूण ताणें बरोवपा खातीर कोणाक तरी आपयलो. म्हज्या हाताची स्पीड मातशी कमी आसा म्हणून सांगलें. टायपींग स्पीड तुजी बरी फास्ट आसा. यो मरे मातशें बरें मरे म्हणून सांगलें. कोणाक तें याद आसा? कोणा हातूर कोण सांग. हां व्हेरी गुड. करेक्ट आन्सर. गणपती. तो गणपतीन बरयलें. व्यासेन ग्रथितां गणेशेन लिखितां. गणपतीन बरयलें. व्हेरी गुड. आतां सांगात ह्या रामायणान कितले श्लोक आसा एकूण? एनी आयडिया? 24,000 श्लोक आसा. कितले सांगा? 24,000. आनी महाभारतान कितले श्लोक आसा खबर आसा? 1,00,000 श्लोक. कितले? 1,00,000 श्लोक. ओ बाबा. आतां सांगा पळया भगवद्गीता खंयच्या महाकाव्यान येता? रामायणान येता की महाभारतान येता? हां भगवद्गीता महाभारतान येता. व्हेरी गुड. आनी भगवद्गीतेन कितले श्लोक आसा खबर आसा कोणाक? एकूण श्लोक 700 श्लोक. कितले? 700 श्लोक. अच्छा. आनी भगवद्गीतेन कितले अध्याय आसा? 18 अध्याय. हाताचो उपेग काडपाचो. 18 अध्याय आसा. व्हेरी गुड. तर बरें भगवद्गीता कोणें कोणाक सांगली? कोणें कोणाक सांगली? याद आसा? रामान लक्ष्मणाक सांगली रे? ना न्ही. मागीर कोणें कोणाक सांगली? बरें कृष्णान. आतां फुडलें उत्तर दिया. कोणाक सांगली? कृष्णान कोणाक सांगली? हां कृष्णान रामाक सांगूना. तो काय वेगळे कल्पन जल्माक आयले. कृष्णान कोणाक सांगली रे? अर्जुनाक सांगली. करेक्ट. 41. व्हेरी गुड. कृष्णान अर्जुनाक सांगली. आनी खंय सांगली? खंय सांगली रे? फोंडा बाजारान? फोंडा अप्पर बाजार ना. खंय? मडगांव सांगली काय पणजे? कुरुक्षेत्रान सांगली. खंय? आनी कुरुक्षेत्र खंय आसा? हरियाणा दिल्ली जवळ. हां आनी थंय सांगली. कित्याक सांगली सांग? युद्धभुमीन सांगली. युद्ध चालू आशिल्लें. जावपाचें आशिल्लें. त्या वेळाचेर अर्जून म्हणपाक लागलो हांव युद्ध करपा ना. सगळे सैनीक हजारो न्ही करोडो सैनीक एकमेकाच्या समोर उबे रावल्या आनी युद्ध घोशणा जाल्ली आसा. शंख वाजल्या करून सगळे व्हडले सगळ्यांनी आपआपले शंख वाजयले. भयानक आवाज जालो थंय. त्या वेळाचेर अर्जुनान कृष्णाक सांगलें म्हजो रथ दोनी सैन्याच्या मदीं उबो कर. म्हाका पळोवपाक जाय कोणा कडेन युद्ध करपाचें आसा म्हाका. आनी त्या वेळाचेर जेन्ना आपलेच ताणें कोण पळयलें? आपलोच आजोबा पळयलो. आपलोच गुरू पळयलो. आपलेच बापूल भाव पळयले. आपलेच मामा पळयले. सगळे वळखीचे सगळे सयरे. तर तेज्या मनान खंय खूब भंय दिसलो ताका मोह जालो. दुख्ख जालें. हां आनी कितें करूं आनी कितें करपा ना हें कळपाक कळना जालें. कन्फ्यूज जालो तो. भिलो. थरथरपाक लागलो. तेजें तोंड बी सामकें सुकलें खंय. आनी उलोवपाक जायना एका. हातांतल्यान मायक बी फुटून पडपाक लागलो. मायक न्ही तेज्या हातान कितें आशिल्लें? धनुश्य बाण आशिल्लें तेजें. धनुश्य बी हातान सोडून पडपाक लागले. पांय बी लडपडपाक लागले. अशें आमकां भूक लागता जाल्यार पांय कडकडटा मरे. ताका पांय कडकडपाक लागले भिवूनच. तशें तुमकां एग्जामी वेळार जाता मरे. एग्जाम अशें अवस्था एकदां एग्जामीक सगळे पाठ केल्ले आसता पयलीं. एग्जामीचे पयलीं भरपूर हुशार आसता भुरगीं. एग्जाम जाली की आनी हुशार. पूण एग्जामीच्या टायमार कन्फ्यूज. असो अर्जुनाची अवस्था न्ही. आनी तो म्हणपाक लागलो आपूण युद्ध करपाना. म्हज्याच लोकां कडेन कशें युद्ध करूं?
आणि बसलो तकलेर हात घेऊन असं करून हे करून मग रडत बसलो, भिक्षा मागून खाता म्हणपाक लागलो, संन्यास घेता म्हणपाक लागलो. त्या वेळार कृष्णान ताका उपदेश दिलो, तूं क्षत्रिय, तुजें कर्म आसा, कर्तव्य आसा युद्ध करप, आनी धर्मयुद्ध आसा, आपले शत्रूक मारप हें धर्मयुद्ध, म्हणून तूं युद्ध करपाक जाय. आनी ताका 17 अध्याय सांगले. पयलो अध्याय जातकर मागीर 17 अध्याय आसात. आनी त्या 17 अध्यायान ताका ज्ञानयोग सांगलो, भक्तियोग सांगलो, कर्मयोग सांगलो, ध्यानयोग सांगलो, कशें रावप जगान तें सांगलें, मनाचेर कशें ताबो दवरप, इंद्रियाचेर कशें ताबो दवरप, कितें खावप, कितलें खावप, भरपूर गोश्टी सांगल्या, भरपूर खूब उपदेश आसा भगवद्गीतेंत. आमकां सगळ्या भुरग्यांक जर सक्सेसफूल जावपाक जाय जाल्यार गीता वाचून समजून घेतली न्ही, एक सुद्दां श्लोक तुमी जर आयुश्यान पालन केलें, यू बिकम ग्रेट सक्सेसफूल पर्सन. ओके, तर ती गीता तुम्ही सगळ्यांनी पाठ करची म्हणून चिन्मय मिशन गेली 30 वर्सां एक स्पर्धा घेता. आनी त्या स्पर्धेचें नांव आसा कितें? गीता पठण स्पर्धा. कितें सांगा? बोर्डार हो आमी नोटीस बोर्डार लायतले तुमकां, टिचरीक दितले तुमच्या. तर ह्या वर्सा अशी गीता पठण स्पर्धा तुमच्या भुरग्यां खातीर आमी दवरिल्ली आसा आनी खूब प्रायजां दवरिल्ली आसा. बरी स्पर्धा केन्ना जातली, खंय जातली, तेची सगळी म्हायती तुमकां दिता. लक्ष दिवन आयकपाचें, मदीं खबरी मारप ना आनी खेळप ना, एकमेकाक काचकुली करप ना. कळ्ळें मरे बाबू? काचकुली करप ना, आयकपाचें. अच्छा, पॅरंट्सांनी आयकया. तर ही स्पर्धा 19 ऑक्टोबराक जातली 2025. म्हळ्यार जवळ 3 म्हयने आसा. आनी सकाळचे 9 जातली. खंय जातली? चिन्मया आराधना आश्रम, LIC ऑफिस आसा पळय खडपा बंदारा फोण्या, तेज्या ऑपोजीट. म्हणजे बस स्टँडा कडल्यान फक्त 400 मिटर वॉकिंग डिस्टन्स लागता. चडान चड 3 ते 4 मिनटां बस स्टँडा कडल्यान आमच्या आश्रमाक पोवपाक. फोंडा बस स्टँड आसा न्ही, हार्ट ऑफ द सिटी, मार्केट बस स्टँड म्हणटा, इतले लागीं. आनी थंय जगांतलो सगळ्यान सुंदर कृष्ण आसा आमच्या आश्रमान. तुमकां येवपाक जाय पळोवपाक. सगळ्यान सुंदर जगांतलो जाल्यार मुद्दम या आमच्या आश्रमाक. चिन्मय बंसीधर भगवान तशें नांव दिलां आमी. थंय ही स्पर्धा जातली. बरें, तुमी म्हणटले ह्या स्पर्धेन आमी कित्याक भाग घेवपाक जाय, आमकां कितें मेळटलें बक्षीस स्पर्धेन भाग घेतले जाल्यार? कितें फायदो जातलो म्हाका? कितें फायदो आसा थंयच आमी भुरगीं वता किंवा पॅरंट्स धाडटा, नाजाल्यार आमी धाडना. तर पयलो फायदो कितें जातलो? ह्या स्पर्धेन तुमी भाग घेता आनी गिता शिकपाक लागले, म्हणपाक लागले जाल्यार तुमची एकाग्रता वाडटली. कितें वाडटली गो बाय? तूं सांग बाय, कितें वाडटली सांग? एकाग्रता वाडटली. तर म्हजे कडेन पळया, सामकें म्हाका अशें दोळ्यान पळोवपाचें, अशें दोळ्यान दोळे घालून पळोवपाचें. सांग हांगा ताका थंय पळोवप ना, तें ढुम्म सुद्दां जालें जाल्यार भायर पळोवप ना, म्हाका पळोवपाचें. पळयतलें मगो आनी आयकपाचें. एकाग्र चित्तान गीता पाठ केल्यार कितें जातलें सांगो फायदो? एकाग्रता वाडटली. म्हणजे कितें? कॉन्सन्ट्रेशन. आतां भुरगीं परत परत हालता, चंचल जाता, अभ्यास करपाक 10 वेळा खिडकींतल्यान भायर पळयता, मोबायलाचेर खेळपाक मागता न्ही. एकाग्रता कमी जाल्या. गीता श्लोक पाठ करतकर एकाग्रता वाडटा, खंय फोकस वाडटा. दुसरो फायदो, स्मरणशक्ती वाडटा, मेमरी इम्प्रूव्स, कारण ती घोकंपट्टी करची पडटा. एक श्लोक 10 वेळा, 15 20 वेळा म्हणटा मागीर याद जाता, मेमरी पावर इनक्रीज जाता. तिसरें, तुमचें उच्चारण बदलता. अशुद्ध जें आसता पळय न्ही, जिबेक वळण आसना, वळण शब्द सुद्दां म्हणपाक येना, वडन म्हणटात. ओडोन, अळ म्हणपाक येना खूब जाणांक न्ही. जोडाक्षरां आसा संस्कृतान, जीब एकदम रिफायन जाता, एकदम कठीण कठीण शब्द तुमी म्हणपाक शकता. सगळ्या भाशेचें उच्चारण जर इम्प्रूव करपाक जाय जाल्यार गीता शिकात. आनी चवथें, कृष्णाची कृपा आमचेर जाता, कारण कृष्णान सांगिल्ली गीता ती जर तुमी पाठ केली, तो कृष्ण म्हणटालो कितलो बरो भुरगो हांव ताका स्पेशल कृपा दितलो, म्हणजे ब्लेसिंग्स दितलो. मागीर तुमी एग्जामीक तुमकां बरे मार्क्स पडटले, तुमच्या आयुश्यांत सगळें बरें बरें घडटलें. वायट घडटा आसतना तुमी वाचतले वायटा पासून. दिस इज द बेनिफीट. हें दिसना दोळ्यान पूण घडटा. ही कृष्णाची कृपा. कोणी म्हणटलो स्पर्धेक घेतले जाल्यार आनी कितें मेळटलें आमकां भाग घेतले जाल्यार? तर प्रत्येक भुरग्याक तुमी एक श्लोक म्हणा किंवा कितले 5 श्लोक म्हणा, कितले म्हणपाचें आसा पोर्शन आसा तुमकां, कितले म्हणा, प्रत्येकाक एक सर्टिफिकेट लागू जातली, पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट. दुसरें कितें मेळटलें? प्रत्येकाक गिफ्ट दितात आमी, सगळ्यांक खूश करतात. म्हाका कांय मेळूना अशें दिसपाक जायना, प्रत्येकाक एक गिफ्ट मेळटलें. गिफ्ट सरप्रायज सांगना आमी पयलीं. तिसरें, तुमी इतले पयसल्यान गांवच्यान थंय येता फोंड्या, पूण प्रत्येकाक भूक लागता, तान लागता, म्हणून थंय रिफ्रेशमेंट्स मेळटा, खावपाक मेळटा कितें तरी.
वडा पाव आसतलो, सामोसा आसतलो, पॅटीस आसतलो, कितें कसाय आसतलो, किंवा ज्यूस केल्ले आसता, भरपूर पिवपाचें अनलिमिटेड, मज्जा. हां, आनी जे जिखतात हांगा तुमी जिखले समजा सिटी लेवल, पोंडा सिटी पोंडा तालुक्यान तुमी जर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ आयली जाल्यार कितले प्रायज? फर्स्ट आयली जाल्यार 1000 रुपया प्रायज. कितले? सेकंड आयले जाल्यार 750 रुपया प्रायज मेळटले तुमकां. थर्ड आयले जाल्यार 500 रुपया. आनी 250 रुपयाचे 4 प्रायजीस आसात, इन्स्पिरेशनल म्हणटात. सो टोटल 7 प्रायजीस इन 1 ग्रूप. आतां जर फोंड्या तुमी फर्स्ट, सेकंड, थर्ड येता, तुमचें सिलेक्शन जाता गोवा स्टेट लेवल कॉम्पिटिशना खातीर. मागीर थंय तुमकां पणजेची भुरगीं येतली, मडगांवची येतली, कुडचड्याची येतली, वास्कोची येतली आनी फोंडेची आसतली, म्हापशेची आसतली. यू कॉम्पीट वीथ देम. थंय प्रायज चड वाडले तुमचे. थंय फर्स्ट प्रायज आसा 3000 रुपया. कितले गो? 3000. सेकंड प्रायज 2000. थर्ड प्रायज 1000. आनी इन्स्पिरेशनल प्रायजीस 750 रुपयाची 2 प्रायजीस. मज्जा न्ही? आतां थंय समजा तुमी गोंयान फर्स्ट एंड सेकंड आयले जाल्यार तुमचें सिलेक्शन जाता नॅशनल लेवल. ह्या फावटी स्पेशल कितें आसा, ही स्पर्धा नॅशनल लेवल जातली. म्हणजे सगळे गोंय, सगळे भारतभरांतले जे फर्स्ट एंड सेकंड येतले पळय आपआपल्या राज्यान, ते पुण्याक येतले. हां, ते सुद्दां 29 आनी 30 नोव्हेंबर. थंय तुमचे रावपाची बी वेवस्था आमी करतले. व्हडलो आश्रम आसा आमचो असो थंय. आनी थंय जर तुमी फर्स्ट आयले जाल्यार थंय पयले प्रायज कितले काय? 21,000 रुपया. कितले? 21,000 रुपया. मोबायल, नवीन गेम आनी नवीन पोपो घेवपाचो, नवीन छत्री, नवीन रेनकोट, जाय ते घेवपाक शकता 25,000, 21,000 न्ही. सेकंड आयले जाल्यार 15,000. थर्ड आयले जाल्यार 11,000. आनी प्रत्येकाक कितें नाल्यार कितें गिफ्ट थंय दितले. सर्टिफिकेट तर मेळटलीच, पण चिन्मय उपहारांतल्यान गिफ्ट आसतलें सगळ्यांक. हें तुमकां आमी कित्याक सांगता? स्पर्धेन भाग घेवपा खातीर. आनी प्रायज दवरना जाल्यार कोण येवपाना भाग घेवपाक. न्ही, आमी एकटोच बशिल्लो उरतलो. अरे कोण ना मरे न्ही. पूण पयशे आसतात तेन्ना भुरग्यांक एट्रॅक्शन जाता न्ही, म्हणून पयशे, आनी कांय न्ही. हां, त्या निमतान तरी तुमी गितां पाठ करची. हां, म्हणून आमी हे प्रायज मनी दवरता. तर तुमी ह्या हितून भाग घेयात. आनी ही गितां पाठ करून तर भाग घेवपाक जाय जाल्यार कितें करचें पडलें? एक फॉर्म भरपा जाय. हांगा हेजेर आमी QR कोड दिला पळयात. स्कॅन टू रजिस्टर म्हणून अशें बरयलां हांगा. स्कॅन केलें जाल्यार एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ऑनलायन गुगल फॉर्म ओपन जातले. तितून सगळे नियम बरयले, वाचा सगळे. पेरंट्सांक सांगा वाचा म्हणून. हां, मागीर तुमचें नांव बरोवपाचें. तुमचें नांव कितें, नेम म्हणून बरयलें तें नेम ऑफ द स्कूल, स्कुलाचें नांव, स्टँडर्ड घालपाचें. ग्रूप आसा थंय बरयल्लो आसा, ABCDEF, ते ग्रुपाचें नांव. तर ए ग्रूप म्हणजे खंयचो? नर्सरी, LKG आनी UKG. तांकां फक्त 6 श्लोक पाठ करपाचे आसा. टोटल श्लोक आसात 20. आनी ह्या वर्सा 15वो अध्याय सिलेक्ट केल्लो आसा. तेजें नांव आसा पुरुषोत्तम योग. कितें रे? पुरुषोत्तम योग नांवाचो 15वो अध्याय ह्या वेळार स्पर्धेक आसतलो. हां, आनी तुमी नर्सरीक जे आसा अप टू KG भुरगीं आसा तांकां फक्त 6 श्लोक पाठ करपाचे. मागीर पयली आनी दुसरेचे भुरगे कोण कोण आसा हात वयर काडा. फर्स्ट एंड सेकंड स्टँडर्ड तुमकां फक्त 9 श्लोक पाठ करपाक. हां, मागीर C ग्रूप आसा तर तिसरी आनी चवथी कोण कोण आसा हात वयर काडा. तिसरी चवथीचे भुरग्यांक फक्त 13 श्लोक पाठ करपाचे आसा. आनी मागीर 5वी ते 6वी कोण आसा? 5वी 6वी आसा हांगा? ना न्ही, तें सांगना हांव तुमकां. तुमी 5वी 6वी रे? हां, तूं 5वेक रे बाबू? कितलेक तो? फर्स्टाक आसा म्हणजे जालें सांगून. तुका फक्त 9 श्लोक पाठ करपाचे तुवें. अच्छा, तर अशें हें करा. आय मीन ताका रजिस्ट्रेशन फी म्हणून ₹50 दवरतात, 50 रुपया एंट्री फी दवरतात आमी. ओके, ते तुमी ऑनलायन भरले जाता हांगा. करून जातकर आमकां फोन करपाचो, मॅसेज घालपाची. हां, हांगा कॉर्डिनेटर गौरी नायक म्हणून हांगा आमचे कमिटी मेंबर आसात. शी इज अ कॉर्डिनेटर फॉर मेनी इयर्स. आनी तिजे चली प्रत्येक वर्सा ऑल गोवा फर्स्ट येताले त्या ग्रुपान. ओके, आनी इवन नॅशनल लेवलाक पावयले ते शी केम 4th. सो शी हरसेल्फ ट्रेन्स चिल्ड्रन, खुबश्या भुरग्यांक तिणें ट्रेनिंग दिल्लें आसा आजू पर्यंत गितेचेर. तर शी इज अ कॉर्डिनेटर. तिजो नंबर हांगा आसा. तुमी पेमेंट केलो की ऑनलायन तुमकां एक मॅसेज येता न्ही, आजकाल एक रेफरन्स ID येता, ती आमकां धाडपाची की आमी पयशे भरले म्हणून आमकां कळटलें. येस, आतां तुमकां आनी एक गोश्ट सांगता. तुमकां गोश्टी आवडटा मरे? हां, हे गितेचेरूच आदारीत एक गोश्ट आसा की एक मरे आजोबा आशिल्लो आनी एक तेजो नातो आशिल्लो तुमचे भशेन, ल्हान भुरगो आशिल्लो. 5वी तिसरेक असो एक भुरगो आशिल्लो. आनी आजोबा खूब
देवाचो भक्त आशिल्लो आनी ताका गितां म्हणपाक खूब आवडटाली. तो डेली गितेचो एक अध्याय म्हणटालो आनी आपल्या नातवाक सांगतालो, बाबू हांगा यो, तुवें म्हजे बरोबर बस आनी गितां म्हण. आनी दोगांय मेळून गितां म्हणटाले. आतां एक दीस त्या बाबूच्या मनान प्रश्न येयलो. त्या बाबूक कांय यादूच उरनाशिल्लें, एकूय श्लोक याद जायनाशिल्लो आनी तेजो अर्थूय खबर आसनाशिल्लो. ताणें म्हणलें, आजोबा म्हणपाक लागलो, म्हाका ह्या गितेचो एकूय श्लोक याद जायना. हे हांगा आयकय, हांगा पळय स्टोरी आयकय. तो म्हणपाक लागलो, म्हाका गितेचे एकूय श्लोक पाठ ना आनी कितें बरयलां तेंय कळना, कितें फायदो ही गितां आय म्हणून, अशें तेज्या मनान प्रश्न येयलो. त्या आजोबान सांगलें, हां ते डायरेक्ट उत्तर दिवना ताका कितें फायदो आनी कितें तें नुकसाण तें. ताका सांगलें, एक काम कर, तुका एक काम दिता. ते म्हणपाक लागलो, सकयल नदी व्हांवता. तेंच्या घरा सकयल नदी आशिल्ली आनी त्या गार्डनान एक खोटलो आशिल्लो. खोटलो खबर आसा मरे, बास्केट. तातूंत भितर कोळशी दवरिल्ले पयलीं, पूण सगळे काळे काळे लागिल्ले आशिल्ले. म्हणपाक लागलें, हेतून म्हाका म्हणपाक लागलो, उदक भरून घेवन यो. म्हाका म्हणलें उदक जाय थोडेंशें, त्या बास्केटान उदक भरून घेवन यो म्हाका. चल, एक बास्केट भरून उदक हाड म्हाका गार्डनाक घालपाक. तो गेलो धांवट आनी उदकान भितर तेणें तो पाटलो बुडयलो आनी तो वयर घेवन येवपाक लागलो. पयल्या उदक सगळें लिकेज जाली. कित्याक सांग, फाटल्याक गॅप्स आसता आनी काची आसता, काचेंतल्यान उदक पडलें सकयल. परत धांवट गेलो हो बाबू, परत उदक भरलें, परत धांवट येवपाक लागलो. पयल्या परत अर्दे वाटेर उदक सगळें सकयल. 3-4 वेळा जालें. हो बेजार जालो. आजोबा म्हऱ्यान परत गेलो. आजोबा म्हणपाक लागलो, म्हळ्यार तुमकां म्हळ्यार बास्केट भर उदक दिवपाक शकना, तुका जाय जाल्यार एक बकेट भर उदक दिता, बालदी भर उदक हाडून दिता. ताणें म्हणलें, ना, म्हाका फक्त बास्केट भरूच उदक जाय. चल वच म्हणपाक लागलो परत. परत गेलो उत्साहान, परत प्रयत्न कर म्हणून सांगलें. परत उदकान बुडयलें, परत वयर काडलें, धांवट आयलो. पयलीं पेक्षा फास्ट धांवया म्हणलें, आतां आदी रोखडें पावतलो फक्त. पयल्यार अर्दे वाटेर सगळें उदक गायब. परत पयलें, परत हाडलें, परत धांवलो, परत पडलें. अशें 15 वेळा धांवलो. आतां बाबू कितें जालो रे, थकलो बाबडो तो. कितलो धांवतलो म्हणून न्ही रे, धांवन कितले धांवतले तुमी, बॅटरी डावन जाता मागीर, मोबायलाची जाता तशी न्ही. म्हणपाक लागलो, आजोबा सॉरी म्हणपाक लागलो. म्हणपाक लागलो, म्हाका उतर उदक हाडपा धांवपा ना. कित्याक सगळें बुराक आसा, हेका गॅप्स आसा, सगळें उदक वता व्हांवून, कितें फायदो. आजोबान म्हणलें, आतां राव म्हणून सांगलें. त्या बास्केटा भितर परत एकदां पळय, कितें जालां तें चॅक कर म्हणून सांगलें. आनी ताणें पळयलें, तें बास्केट पयलीं पेक्षा कशें आशिल्लें सांग, भितरल्यान कितें जाल्लें कोण सांगतलो. निवळ जालें. कित्याक निवळ जालें सांग, कारण तें प्युअर उदका भितर गेलें न्ही, शुद्ध उदका भितर बुडयलें, वयर काडलें, बुडयलें, वयर काडलें, बुडयलें, वयर काडलें, 20 वेळा बुडयलें, वयर काडलें. सगळे काळे काळे लागिल्ले आशिल्ले कोळशाचे, गेले व्हांवून. आतां बास्केट कशें जालें रे, बरें निवळ चकचकीत जालें एकदम. पळय म्हणपाक लागलो, बास्केट चकचकीत जालें. होच फायदो म्हणपाक लागले गितां वाचतकर जाता. बास्केटान कांयच उरूं ना, पूण तरी बास्केट निवळ जालें. तुवें कितें सांगलें, आपूण गितां वाचता तुजे बरोबर म्हणटा, म्हाका कांयच याद ना, कितें फायदो म्हणपाक लागलो. आमचें मन सुद्दां कशें, तकली म्हणजे कितें, बास्केटा भशेन. आनी बास्केटान खंय कितले कितले जन्माचे वायट वायट संस्कार आसात, बरे आनी वायट सगळे मिक्स भाजी भितर आसात न्ही रे. क्लास चालू आसतना कोणाक चिमटो काडून सो दिसता, हो बरो संस्कार काय वायट संस्कार, वायट संस्कार न्ही रे. केन्ना केन्ना कोणाची बरी पेन्सील, कोण बाय नवीन पेन्सील हाडटा, ती हळू काडून आपली बॉलपेन घालून व्हर, कोण पळयना वरे व्हरता घरा, अशी इच्छा जाता. ही बरी, हो बरो संस्कार की वायट संस्कार, वायट संस्कार. आनी खंयचे तरी बायन समजा तेची पेन्सिलूच सोंपली आनी आपल्या कडेन 2 आसा, हांव ताका एक दिता, शेअर करता, हे घे तूं आज बरें एग्जाम बरें घे बाय, तूं ताका मदत करता. हो बरो संस्कार काय वायट संस्कार, बरो संस्कार. सो आमच्या मनान दोनूय संस्कार आसा, बरें वायट. पूण जेन्ना आमी भगवद्गीता वाचता, जरी आमकां याद उरना, जरी आमकां पाठ जायना, अर्थूय कळना समजा, पूण ताचो फायदो कितें जाता सांग, हें मन रुपी बास्केट साफ जाता, शुद्ध जाता, पवित्र जाता. म्हणून डेली भगवद्गीता म्हणपाक जाय. म्हणटले तुमी, पूण तुमी म्हणटले म्हणपाक जाय खरें, आमकां कोण शिकयतलो की आमी कशें खंय शिकपाचें. त्या खातीर एकदम सोंपो उपाय आसा. तुमी जर ह्या फॉर्मान पळयलें जाल्यार आमी एक लिंक दिल्ली आसा. लिंक लर्निंग एड व्हिडिओ ऑफ चॅप्टर 15 इज मेड अवेलेबल ऑन चिन्मय मिशन पोंडा यूट्यूब चॅनल ऑन दीस लिंक.
हांगा एक लिंक दिल्या पळय किंवा तुमचे मॅडमीक हांव एक लिंक धाडटा ऑनलायन वॉट्सॅपाचेर ती पालकांक धाडली जाल्यार तुमी त्या लिंकाचेर क्लिक केले बरोबर व्हिडिओ ओपन जातलो आनी त्या व्हिडिओन तुमकां कितें आयकपाक मेळटलें आयकतले तुमी पळया कितें आयकपाक मेळटा तें पळया पळया श्री भगवानुवाच ऊर्ध्वमूलमधशाखम् अश्वत्थं प्राहुरव्ययम् म्हणा अश्वत्थं प्राहुरव्ययम् ऐकूया छन्दांसि यस्य पर्णानि छन्दांसि यस्य पर्णानि यस्तं वेद स वेदवित् यस्तं वेद स वेदवित् अधश्चोर्ध्वं प्रसृतास्तस्य हे कितें हे 15 अध्याय आमी त्या यूट्यूब चॅनलान कितें केलें आसा म्हणिल्लें आसा आनी तेजें टेक्स्ट दिसता समोर ते शब्द दिसतात म्हणजे श्लोक दिसतात एक स्क्रिनीचेर आवाज येता श्लोकाक पळोवपाचें आनी आवाज आयकपाचो एकदां आयकपाचें दुसऱ्यांदा तुमी म्हणपाचें ते स्वामीजी बरोबर म्हणजे अशें जर तुमी परत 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 केलें तें लेटर आसा जाल्यार गिताचें पेपर परत परत केलें जाल्यार तुमी तें तुमकां पाठ जातलें आनी प्लस गीता पेपर श्लोकस गीतेच्या श्लोकाचो लिंक सुद्दां आमी हांगा दिल्लें आसा हेतून ते सुद्दां मॅडमीक सगळे वॉट्सॅप मॅसेज घालता त्या लिंकाचेर क्लिक केलें हो पेपर जो हो अध्यायाचो पेपर जो आसा पळय न्ही एक स्पेशल पेपर तयार केला तो डावनलोड करपाचो तेजो प्रिंट आवट काडा आमी जनरली 2 पेपर हांगा दितात प्रत्येक स्कुलाक धाडपाक विसरले आमी तेजे झेरॉक्स मारूनय करपाक जाता किंवा तुमी खंयच्याय झेरॉक्स दुकानार वचून ती लिंक तांकां सांगली जाल्यार डावनलोड करून मातशें एक झेरॉक्स काडून दी ते काडून दितात ओके इट्स व्हेरी इजी सो तुमी सगळ्यांनी भाग घेया तुमकां हे सगळे फायदे जावपाचे आसा हां आनी नॅशनल लेवलाक तुमी पावले जाल्यार तुमच्या शाळेचें नांव वयर येतलें तुमच्या पालकाचें येतलेंच हां तुमच्या शाळेचें तुमच्या गोंयचें नांव वयर काडपाक शकता आनी तुमकां एक बरो एक्सपिरियन्स मेळटलो की अशें स्पर्धेक जेन्ना वता तेन्ना कितें कितें करचें पडटा सो गूड एग्जाम्पल तुमचें कॉन्फिडन्स लेवल वाडटलो अशे वेगळे वेगळे परीक्षाक तुमी फुडें तयार जातले त्या खातीर ह्या स्पर्धेक भाग घेवपाचो आसा ह्या ह्या अध्यायाचें नांव आसा पुरुषोत्तम योग कितें रे आनी पाठ करपाक चड कठीण ना तशें आमी फिल्म सॉंग्स आयकतात न्ही 2-3दां आयकलें की गाणी आमकां पाठ जावन जाता न्ही कविता शिकयता मरे हांगा शाळेन हां टिचर बाई कविता शिकयता 4 वेळा कविता शिकयले की गुणगुणत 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 गेले की आमकां पाठ जाता तशेंच गीतेचे श्लोक हां भिवप ना संस्कृत कठीण ना परत परत आयकले की खंयचीय गोश्ट सोंपी जाता हां सातत्यान म्हणत रावपाचें रिपीट करत रावपाचें इट बिकम्स व्हेरी इजी म्हणून ही गीता पाठ करपाक जाय आनी कितें फायदो जाता गीता म्हणून हां तुमकां एक आनीक गोश्ट सांगता हांव हां एकदां खंय मरे कोण आशिल्ले संत एकनाथ महाराज खबर आसा तुमकां व्हडले संत जावन गेले महाराष्ट्रान अच्छा खूब हुशार आशिल्ले आनी तेंची चली तेजे चलयेचें लग्न एक पंडिता कडेन करून दिलें तेणी पंडीत म्हणजे आनीक हुशार भुरगो हां तेजो जावय आशिल्लो खूब हुशार पंडीत म्हणजे भरपूर स्कॉलर म्हणटा पळय न्ही सगळें शास्त्र ताणें अध्ययन केल्लें पाठ केल्लें असो मनीस तेजे कडेन तेजें लग्न जालें एक दीस तेजी चली खंय घरा कडेन रडत रडत आयली आनी बाबा बाबा म्हणपाक लागली तुमचो जावय आसा पळय ताका वायट संवय लागल्या कसली रे वायट संवय लागल्या कसली काय वायट संवय लागल्या ताणें म्हणलें ताका कळ्ळें कितें पिता तो कळ्ळें न्ही रातचें हांगा गोंयान दिसता पळय न्ही बार बार देखो हजार म्हणजे सोरो पिवपाची संवय लागल्या म्हणून सांगलें आनी गॅमलींग करता गॅमलींग म्हणजे कितें पणजे आसा पळय न्ही कॅसिनो कॅसिनो म्हणटात न्ही हां जुवा खेळना म्हणटात अशें तर अशी वायट संवय लागल्या तर तेजे पासून ताका म्हाका आतां रातचो वता चुकीच्या जाग्यार वता
तुमी ताका समजायात न्ही अशें सांगलें. आतां तो म्हणपाक लागलो इतलो व्हडलो पंडीत ताका हांव कितें उपदेश दिवं म्हूण ताणें ताका आपल्या जावयाक आपयल्या घरा कडेन आपयलो. यो म्हूण सांगलें एक दीस कितें तरी सांगपाक जाय. तर ताणें सांगलें की हांवें अशी चली म्हणटाली की तूं रातचो खंय तरी वता आनी कितें सोरो बी पिता. आपल्याचें कांय ऑब्जेक्शन ना म्हूण सांगलें. तूं ब्रह्मविद्या जाणा, तुका सगळें देवाचें ज्ञान आसा, सगळे ग्रंथ तुवें वाचिल्ले आसा, तूं खूब हुशार आसा. हां पूण तिका कितें खबर आसा हें सगळें जग सगळें मोहमाया म्हणून भ्रम म्हणून तें तिका कांय खबर ना न्ही. म्हणून अशें कर, एक काम कर म्हूण सांगलें. तूं जेन्ना खंय अशें पिवपाक वतलो किंवा आनी सट्टेबाजी करपाक वतलो तेन्ना वच्चे पयलीं गितेचो एक श्लोक तुज्या बायलेक शिकय. वच्चे पयलीं एक श्लोक शिकोवपाचो तुवें. बस इतलें काम केल्यार पुरो. कारण तिका ज्ञान ना शास्त्राचें. तूं पंडीत, तूं शिकय आनी वच. तो खूश जालो. अरे म्हणल्यार गीता हेका सगळी पाठ आशिल्ली, विदावट लुकींग लेफ्ट रायट म्हणपाक शकता, सगळो अर्था सहीत सगळे कॉमेंट्री बिमेंट्री हेका सगळें खबर आसा. ताका आनंद जालो. तर हें जर इतलें जर करपाचें आसा जाल्यार बाये हात का खेळ. तर दुसऱ्या दिसाक तो भायर सरलो वचपाक रात जातकर. इतल्यान याद जाली ताका. तेज्या सासऱ्यान कितें सांगिल्लें गितेचो एकूच श्लोक शिकोवपाचो. बायलेक आपयलो यो बस म्हूण सांगलें. आनी ताणें पयलो अध्याय घेतलो, पयलो श्लोक घेतलो. धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुत्सवः मामकाः पांडवाश्चैव किमकुर्वत संजय. तर ताचें एक्सप्लेनेशन दिलें. धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्रान उबे राविल्ले म्हजे आनी पांडव यांच्या सैनिकां मदीं युद्धाचे इच्छेन उबे राविल्ले. यांच्या मदीं कितें जालें अशें धृतराष्ट्रान विचारलें. मागीर दुसऱ्या दिसाक दुसरो श्लोक सांगलो. तिसऱ्या दिसा तिसरो श्लोक. एक अध्याय पूर्ण जालो. मागीर दुसरो अध्याय घेतलो. दुसऱ्या अध्यायाचे ताणें एक एक श्लोकाचे हे हांगा काय स्टोरी सांगता मगो हांव. हां दुसरो अध्याय शिकयलो. ते शिकयता शिकयता ताका हें कळोवन चुकलें. ताणें स्थितप्रज्ञ लक्षणां दुसऱ्या अध्यायान येतात. ते बरयलें. प्रजहाति यदा कामान् सर्वान् पार्थ मनोगतान् आत्मन्येवात्मना तुष्टः स्थितप्रज्ञस्तदोच्यते. हे स्थितप्रज्ञ कोण जाणें आपले सगळे कामना मनातले विकार त्याग केल्लो आसा. प्रजहाती सोडून दिल्या आनी आपल्या आत्म्यान आपल्या बरोबरूच तो सुखी आसा. आत्मनी एव आत्मना तुष्टः. ताका संतुश्ट जावपा खातीर भायले खंयचेच गोश्टीची आवश्यकता पडना. सोरो पिवपाची आवश्यकता पडना, गॅमलिंग करपाची आवश्यकता पडना, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. तर आपल्या भितर आपुणूच संतुश्ट आसा. ताका स्थितप्रज्ञ म्हणला. एक्सप्लेन केलो. हां अशें तेणें एक एक स्थितप्रज्ञाचें एक्सप्लेनेशन केलें आवय बायलेक. आनी करता करता ताका कितें कळून चुकलें सांगा. गितेन इतलें सगळें ज्ञान दिलां आनी आपूण कितें करता गितेच्या विपरीत वागता. म्हणून ताकाच भितरलें मन तेजें आसा पळय न्ही ताका टोचपाक लागलें की गितेन सांगलां अशें बरें आचरण करपाक जाय, हांव चुकीचें आचरण करता. आनी अशें करून करून शिकयता शिकयता कितें जालें सांगा तेजें मन परिवर्तन जालें. ही बिकेम अ गूड पर्सन. ही गेव अप ऑल बॅड थिंग्स. सगळे वायट वायट संवय सगळ्यो सोडून दिले आनी तो शुद्ध जिवन जगपाक लागलो. हो कितें ही कोणाची ताकद सांगा गितेची ताकद आसा ही. आनी वी बिकम मॉरली गूड एथिकली गूड पर्सन. बरें ह्युमन बींग मनीस जावपाक जाय. गितेचे श्लोक पाठ करपाचे, गीता वाचपाची. गीता आमकां खूब बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी सांगता. गीता सांगता आमी स्वताचें काम स्वताक करपाक जाय. सगळे कडेन साफ सफाई दवरपाक जाय. शौचम म्हूण सांगला तेणें. अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्रः करुण एव च. भक्ताची लक्षणां दिल्लीं आसा. कोणा कडेन द्वेश करनाका, सगळ्या कडेन मैत्री करा. हां देवाक सगळ्या भितर पळया, सगळ्यान देवा भितर पळया. खूब गोश्टी आसा, बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी सांगिल्ल्यो आसा. आनीक तुमकां गोश्ट सांगता हांव. एक मरे मिना नांवाची एक चली आशिल्लें खंय. कोण आशिल्लें? मिना नांवाचें चली. खूब आळशी आशिल्लें. तुमचे पैकी कोण आळशी आसा हातूर काडा. एकटोच आळशी आसा, बाकी सगळे एक्टीव सामके न्ही रे. बाकीचे सगळे आळशी, तांकां हातूर सुद्दां काडपाक आळस जाता. हे कोण हातूर काडटलो रे न्ही रे. तर ते मिनाक कितें दिसतालें सांगा. खंयचें काम मम्मीन सांगलें न्ही ताका कंटाळो येवप. मिना हें ग्लास भितर व्हरून दवर गो किचनान. हांव म्हणटालें. मिना तूं उठ्ठकर तुजी चादर तूं घोडी करून दवर गो. हांव ना म्हणटालें. मिना तूं
बाथरुमान वतकर फ्लश ऑन कर आनी यो गो सगळे तेका आयतोबा जाल्ले ते सगळे ताका करून दिवपाक जाय. हां जेवपाक आपयले जाल्यार हेनाशिल्लें ताट व्हरून दिवपाक जाय, तेज्या मांडयेर दवरपाक जाय. सगळें आपले घडी करप ना कपडे, ब्रशाचे कॉलगेट लावन दिवपाक जाय, गरम उदक सोडून दिवपाक जाय हेका. एवरीथींग मम्मी हॅज टू डू किंवां पप्पा करपाक जाय. ताका कंटाळो येतालो. तर एक दीस कितें जालें, मिना खंय न्हिदपाक गेलें आनी मम्मी सदांच आपयता तुजें काम तूं कर गो आनी हेका कंटाळो येता. पूण न्हिदचे पयलीं हाणें कितें देवाक प्रार्थना केली, ओ देवा देवा फाल्यांच्यान अशें कितें तरी कर मरे की म्हणजे सगळें काम ऑटोमॅटीक जावपाक जाय आनी कांयच करपाक पडपाक न्ही, सगळें आपुणूच जावपाक जाय, मज्जा येतली न्ही. थँक्यू देवा म्हणलें आनी अशें करून तें प्रार्थना करून न्हिदलें. आनी सकाळ जाली. सकाळीं ते उठले बरोबर चमत्कार जालो. कितें जालें खबर आसा, उठले नंतर तेजें जें चादर आशिल्लें पळय न्ही ती पुटूक वयर गेली मरे आनी ऑटोमॅटीक पुटूक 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 घडी जाली आपुणूच. आनी बरी हातरुणाचेर खाटीचेर बरी वेवस्थीत शिस्तीन उरली ती थंय. जशी मम्मी दवरता पळय तशी ते खाटीर चादर दवरली गेली आपुणूच. उशें बरें करून दवरलें, तेजेर आनी स्प्रेडशीट वयल्यान आयली, बरें डिसिप्लीन. आतां भितर गेलें तें ब्रश करपाक. कित्याक गेलें गो सकाळ फुडें? हात दाखय हेका. घातलें हांगा या बाय, हांगा या येना तुका हांगा बस येतलो आतां परत उलयलें जाल्यार. परत गेलें मरे बाथरुमान गेलें. परत चमत्कार जालो. बाथरुमान कितें ब्रश आयलो नाचत ते हितूंतल्यान ब्रश स्टँडांतल्यान ब्रश नाचत नाचत आयलो, पुचूक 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 नाचत. ती कॉलगेट आसता पळय ती टूथपेस्ट ओपन जाली आपुणूच, अशें आपुणूच प्रेस जाली, ब्रशाचेर लागली आपुणूच तोंडान गेलो आनी ई केलें. हे आपुणूच नळ उगड जालो, एक उदकाचो घोट वयर आयलो आनी ऑटोमॅटीक उदकाचो घोट वयर येता. इतली मजा न्ही. अशें जालें जाल्यार आतां ते कितें केलें, न्हांवपाक गेले. उदक सगळें आपुणूच पडलें. तें नळ चालू जालें, गरम आनी थंड. आतां पूण वेगळें कितें तरी जालें. गरम उदक, इतलें गरम उदक पडलें आनी एक बकेट नाचत आयलें, टुटूक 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 भितर बुडलें, वयरूच पडलें, म्हणजे तकल्यार पडलें आनी इतलें खतखतीत उदक पडलें तकलेर. चटको लागता, नाका नाका, थंड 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 मिक्स कर, थंड मिक्स करपा आयकत ना. सगळें गरम उदक हेच्या आंगार पडपाक लागलें. कशें धांवत कशेंच भायर सरले, कपडे बिपडे घालता भायर सरले. आनी आतां साबण बिबण सारको वचूकूच ना, कानान बी साबण हेज्या मागीर काडलो असो पुस्तक. आतां स्कुलान वचपा जाय, वेळ जावपाक लागलो, युनिफॉर्म घालपाक जाय न्ही. तर एक युनिफॉर्म नाचत आयलो, फ्रॉक नाचत आयलो मरे. तेजे हात आपुणूच वयर गेले आनी दोनी हातांतल्यान आपुणूच भितर सकयल आयलो. पूण त्या युनिफॉर्म पयलींचो आशिल्लो, ताका बुराक पडिल्लो, हांगा क्रॉस पडिल्लें, हांगा एक फाटिल्लें पिनिल्लें, चुरिल्लो सगळो असो सुरकोटी पडिल्लो युनिफॉर्म तेज्या जबरदस्ती आंगान गेलो. हो म्हाका घालपाचो ना, घालपाचो ना, काड भायर सर. तो युनिफॉर्म भायरूच वचना, घट्ट बसलो तेज्या आंगान. आतां केंस विंचरपाक जाय आनी उगोवपाक जाय. फोणी आयली नाचत आनी सगळे केंस तेजे मिक्स करून उडयले. राक्षीणशें दिसपाक लागली, सगळे भुताडगेशे. भायर गेले, मम्मीन विचारलें, हे कितें गो भुताडग्या, कशे कपडे घातल्या, केंस कित्याक विचारून. ते मम्मी कितें सांगतलें, ऑटोमॅटीक चल्लां सगळें म्हणून न्ही. मम्मीन एक वाजयलें काडून सारकें ड्रेस घाल म्हणून. पूण हेका कांय करपाक मेळना. आतां नाश्ता हाडून दवरलो मम्मीन, टेबलाचेर नाश्ता दिलो. इडली सांबार, इडली आनी सांबाराचे आतां ते मिक्स जाले, बॉल जाले तयार. एक बॉल वयर येवपाक लागलो आनी तेच्या तोंडार येवपाक लागलो. एक चाबच्या पयलींच दुसरो बॉल येता. चाबपाक खावपाक टायमूच दिना, दुसरो तोंडार. आतां तोंडारूच येवन टुक्कर हांगा पडलो. सगळें तोंडा वयल्यान सगळें सकयल सांबार असो पळटा हांगा. शी
आमकां सांग तोंडाक मातसो सांबार लागलो आनी ते हुमण लागले जाल्यार कितें त्रास जाता पळय म्हणपाक लागलो अभिशेक जालो हेजेर आतां स्कुलाक वचपाक वेळ जाता मम्मीन तापयलें आनीक मारलें पिटीक करून तूं सारकें खावपाक कळना हें कितें खालां बुरशा भशेन छी निवळ करतें अशें कशें फास्ट हें केलें पण आतां बसयले ते व्हरना वचपाक लागलो ड्रायव्हर चेंज करपाकूय टायम ना तशेंच गेले बुताडगेशें बॅग बी घेवन गेले आतां स्कुलाची एसेंब्ली जाली क्लास टिचरीन विचारलें शो मी युअर होमवर्क दाखया ताणें आपलें पुस्तक ओपन केलें आनी पेन दवरलें ते पेन तांकां पेन्सील नाचत आयली सगळें पुस्तक जें होमवर्क केल्लो पळय न्ही सगळें गिरबेटावन उडयलें सगळें आतां टीचर एक पळोवपा येता सगळ्यांचें मीना शो मी युअर होमवर्क आनी शो वॉट इज दीस नॉनसेन्स वॉट यू हॅव मेड सगळें घाण करून उडयलें तें ऑटोमॅटीक पेनान स्टँड अप म्हूण सांगलें पनिशमेंट ताका भाकार उबी केलें सगळे भुरगे पळयता ए मीना स्टँडींग ऑन द बेंच पनिशमेंट ची शेम सगळे भुरगीं लज जाली ताका सगळे भुरगे आमकां ताका भाकार उबी केलेले लज न्ही रे न्ही इन्सल्ट जाता कांय भुरग्यांक पण ते कितें करतले मिस्टेक केल्या शी हॅज टू टेक पनिशमेंट आतां इंटरवल जालो इंटरवल जातकीर कितें केलें एक झोपाळ्याचेर बसपाक गेले ते झोपाळे अशें तुमच्या हांगा थंय झोपाळ्याचेर बसले मारे पयलीं 2 वेळा अशें जालें मागीर झोपाळो आपूण चालपाक लागलो वयर एकदम हे बॉम्ब मारता इतले वयर व्हर नाका म्हाका घोळ येता झोपाळो वयर गेलो एक रावंड मारतालो आपूण अशें जालें कितें जातलें हालत खराब जातलें मरे आनी एकदम हें फॅचॅक फ्लॅट जालें पडलें सकयल घोळ येवन सकयल गार्डनानूच पडलें पडले तकलेक लागले दात धडवले दात फुटले आनी सगळे नाक चेपले खराब आनी ताका तशेंच आतां गेलें घरा कडेन म्हळ्यार हें पडलें कितें समथींग इज रॉंग वीथ हर आनी मम्मीन सांगलें कितें जालें गो तुका आज कितें सकाळच्यान कितें बिहेव करता गो तो विचित्र तर ताका बँडेज केली सांज जाली न्हिदचे पयलीं देवा कडेन प्रार्थना केली आनी परत देवा म्हाका हें ऑटोमॅटीक काम जाल्लें नाका फाल्यांच्यान हांव म्हजें काम आपूण स्वताच करतलें हें सगळें तूं काडून घे सगळें तुवें ती शक्ती कितें जादू केला हें काडून घे अशें सॉरी देवा सॉरी सकाळ फुडें उठलें कितें जालें सांग सकाळ फुडें नेक्स्ट डे सगळें बंद जालें जादू जाल्लो पळय सगळें परत पयलीं भशेन जालें आनी आतां तें शाणें जालें उठले बरो पयलें आपली घडी केली चादराची उशे सारके दवरले स्प्रेडशीट घातली स्वता बाथरुमान गेले गिजर ऑन केलो ब्रश घेतलो स्वता बरें दात घासले बाथरुमान टॉयलेट फ्लश केलो सगळे आपणे बरे कपडे घातले आपणे बरे विंचरले केस उगयले आपलो होमवर्क पयलीं ताणें स्वता केलो अशें करून बरें डिसिप्लिन्ड भुरग्या भशेन ते स्कुलान गेले टिचरीनय बरें म्हणलें आज मीना वेरी गुड यू कंप्लीटेड युअर होमवर्क शाबासकी दिली आनी शी बिकेम अ वेरी गुड गर्ल तर तुमकां मिना भशेन जावपाक जाय मरे मागीर कितें वाचचें पडलें तुमकां डेली कितें वाचचें पडलें भगवद्गीता कितें भगवद्गीतान आमकां अश्यो बऱ्यो गोश्टी सांगिल्ल्यो आसा आपलें काम स्वता आमी करपाक जाय खरें उलोवपाक जाय सत्य उलोवपाक जाय निवळ रावपाक जाय आपल्या गुरूक आदर दिवपाक जाय पालकांक आदर दिवपाक जाय अश्यो सगळ्यो गोश्टी भगवद्गीतान सांगिल्ल्यो आसा म्हणून आमी गीता पठण स्पर्धा प्रत्येक वर्सा आयोजीत करता त्या निमतान तरी कांय गोश्टी तुमच्या तकलेन वचच्यो फाल्यां तुमी जेन्ना व्हड जातली आनी तुमच्या मनान एक इच्छा जातली की ल्हान आसतना हांवें गीता शिकिल्ली हेजो अर्थ कितें आसतलो काय बरो ह्या प्रत्येक श्लोकाचो अर्थ कितें म्हणून तुमी कितें करतली सांगा पुस्तक घेतली कॉमेंट्री घेतली तेजें आनी वाचतली किंवा प्रवचनाक वतली आनी जाणून घेतली एकदां गीता तुमी समजून घेतली जाल्यार आनी ती जिवनान जगली जाल्यार तुमचें जिवन सुखी जातलें सफल जातलें यू बिकम सक्सेसफूल पर्सन हें सांगपा खातीर आनी हें सगळें तुमच्या जिवनान आनंद जावचो तुमी सफल जावचे म्हणून चिन्मय मिशन गीता पठण स्पर्धा आयोजीत करता तुमचे बरे संस्कार जावचे म्हणून होच हेतू आसा ओके तर तुमी सगळ्यांनी भाग घेयात घेतली काय ना भाग स्पर्धेन हातूर काडा कोण कोण भाग घेतली तांचो फोटो काड गो कोण कोण भाग घेतले फाल्यां पेपरार धाडपाचे तुवें भाग घेवन नाल्यार पेपरार घेतले हातूर काडला आनी फोटो सगळ्यांनी भाग घेवपाचो ओके
बरें, आतां आनेक सांगता हांव, तर हांगा एक 50 भुरगे जर येवपाक तयार आसा जाल्यार आमी हांगा भुरग्यांक शिकोवपा खातीर येवपाक शकता मॅडम. हां, तुमकां जर दिसता जाल्यार भुरगीं आसा तयार, शिकोवपी कोण ना, वी कॅन कम. आमचे सेविका, हांव स्वता येवपाक शकता. फक्त तुमी आमकां टायम दिया, किंवा तुमचे कोणी पेरंट्स सुद्दां तयार आसा शिकपाक. आमच्या आश्रमांत कालच्यान ट्रेनिंग सुरू जाल्या, सांजचे 7:45 ते 7:45 चिन्मय आराधना आश्रमांत तुमी येवपाक शकता. तुमी शिका, पालक सुद्दां येतात थंय शिकपाक. मागीर तुमच्या हांगा तुमी शिकोवपाक शकता. एक पालक सुद्दां जबाबदारी घेवन हांगा भुरग्यांक गितां शिकोवपाक शकता. तुमकां नवीन ज्ञान मेळटलें. हां, आनी एक गोश्ट तुमचे खातीर आसा, फ्रिडम वीक सेलेब्रेशन. म्हणजे चिन्मय युवा केंद्र म्हणून युवा संघटना आसा चिन्मय मिशनाची, तेणी स्पर्धा दवरिल्ली आसा भुरग्यां खातीर वेगळ्यो वेगळ्यो. तुमी जे हें जावपाचें आसा 6 ते 17 ऑगस्ट, म्हणजे एक्चुली 10 ऑगस्टाच्यान 17 ऑगस्ट तुमचे खातीर जी स्पर्धा आसा ती आसा, तुमी एलिजिबल जे आसा ती स्टोरी टेलिंग कॉम्पिटिशन 11 ऑगस्टाक आसा. 5वी ते 2री, 3री, 4थीची भुरगीं. हां, मराठी, कोंकणी, इंग्लीश ह्या 3 भागां, किंवा हिंदी, तितून तुमी स्टोरी सांगपाक शकता. आनी टॉपीक आसा वुमन सेंट्स, ज्यो बायलो आनी संत जावन गेल्यो, जशी मिराबाई ही बायल आशिल्ली पण संत आशिल्ली, तांची स्टोरी तुमी सांगपाचें. किंवा द फर्स्ट भारतीय वुमन टू, पयली भारतीय स्त्री जिणें अमूक अमूक केलें. हां, पयली भारतीय स्त्री डॉक्टर कोण आशिल्ली, तिजी पयली भारतीय स्त्री एस्ट्रोनॉट कोण जावन गेली, तेजे बद्दल तुमी कथा सांगपाची. मागीर तुमचे खातीर हातून कितें आसा, हां, कृष्ण जन्माष्टमी 15 ऑगस्टाक आसा ह्या फावटी. तर त्या दिसा राधाकृष्ण वेशभूषा स्पर्धा आसता. तुमी राधा किंवा कृष्ण जावन येवपाचें थंय, आनी 2-3 उतरां उलोवपाची 1-2 मिनटां खातीर, आनी तुमकां प्रत्येकाक प्रायजां आसता. अच्छा, तर नर्सरी टू 1st स्टँडर्ड एंड 2nd एंड 3rd एंड 4th स्टँडर्डा खातीर अशी स्पर्धा आसतली. आनी येस, दीस आर ऑल युअर कॉम्पिटिशन्स. तर ह्या 3 स्पर्धांनी तुमी भुरग्यांनी भाग घेवपाक शकता. टिचर्स एंड पेरंट्स कॅन नोट. भुरगीं जर कथा सांगता बरी जाल्यार तुमी अवश्य थंय धाडात भुरग्यांक. प्रत्येकाक गिफ्ट मेळटलें, प्रायज मेळो ना मेळो, गिफ्ट सगळ्याक मेळटलें. प्रत्येकाक सर्टिफिकेट मेळटली तुमकां. आनी जवळ जवळ 25,000 रुपयाची प्रायजां ह्या वेगळ्या वेगळ्या स्पर्धेक आमी दितले भुरग्यांक. आनी प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनी 16 तारखेक जातली ऑगस्टाच्या. आनी आपले 6 TTRचे कमांडींग ऑफिसर त्यांच्या हातांतल्यान प्रायजीस दिले वतात. तर इतलें. आनी कितें सांगपाचें उरलां? या, तुमकां कितें प्रश्न आसा पालकांक किंवा भुरग्यांक? तुमकां कोणाक प्रश्न आसा कितें? एनी क्वेश्चन्स? एनीबडी? टिचर तुमकां? हां, तुमकां सर कितें सांगता? तर तुमी सगळ्यांनी हां, थंय जर हांगा 30 भुरगीं जर येवपाक मिनिमम 30 जर भुरगीं आसत जाल्यार 30चे 30ूय थंय धाडनाकात, कारण थंय मॅनेज करपाक त्रास जातले. तेन्ना वी वील फिल्टर आवट. हां, आमी 30तली 10 भुरगीं तुमी बेस्ट 10 भुरगीं आसा तेंचे एक हांगा एक रावंड घेवपाक शकता, स्कूल लेवल रावंड, फिल्टरींग रावंड किंवा प्रिलिमिनरी रावंड म्हणटात. मागीर थंयच्यान 10 भुरगीं तुमी आमच्या आश्रमांत सिटी लेवलाक धाडपाक शकता. ओके, सो आय विश यू ऑल द बेस्ट. सगळ्यांनी भाग घेया. वेलकम. हरी ओम म्हणा. एक भजन म्हणटले. कितले वेळ आसा मॅडम? कितले वेळ आसा म्हाजे कडेन? 1 मिनीट आसा. एक भजन एक्शन सॉंग. म्हणजे आतां मायक दवरपाक जागो ना. हां, पण गौरी हांव तुमकां एक्शन करून दाखयता ती. हां, कम हियर माय डियर कृष्ण कन्हैया, माय डियर कृष्ण कन्हैया. म्हणपाक जाय, दोनी करप. कम हियर माय डियर कृष्ण कन्हैया, माय कृष्ण कन्हैया, मैंने तेरे लिए हृदय अंदर मंदिर बनाया, मैंने हृदय फॉर यू माय डियर खाना बनाया, बटर मिश्री दूध दही खूप मंगाया, दूध दही
खूप so much delay तुमने लगाया मैंने तेरे लिए हृदय अंदर मंदिर बनाया मैंने remembering every day सुबह every day सुबह come to house my dear आरती दिखाओ come to house my dear आरती दिखाओ why far रहे कन्हैया रहे कन्हैया मैंने तेरे लिए हृदय अंदर मंदिर बनाया मैंने Come here my dear कृष्ण कन्हैया का फोटो काट मैंने तेरे लिए हृदय अंदर मंदिर बनाया मैंने तेरे लिए हृदय अंदर मंदिर बनाया मैंने मंदिर बनाया श्री कृष्ण कन्हैया लाल की क्लॅप आवडलं तुमका ओके सो हे सगळे हे तुमचे टॉक जो आसा आमी रिकॉर्ड केला तो जर तुमकां परत आयकपाक जाय जाल्यार चिन्मया मिशन पोंडा यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करा ते अपलोड करतले आमी ओके खंयच्या चॅनलाचें नांव कितें सांगा नांव कितें चिन्मया मिशन पोंडा म्हणा पोंडा हां मराठीत टायप करपाक म्हणल्यार फोंडा येतले पोंडाच्या जाग्यार अच्छा तर थंय अपलोड जातलो ओके सो हें भजन तुमकां थंय मेळटलें तर शिकपाक जाय जाल्यार परत ओके सो आय विश यू ऑल द बेस्ट ऑल द सक्सेस तुमच्या अभ्यासानूय तुमकां भरपूर यश मेळूं तुमी बरे भुरगे जावं देशाचें नांव वयर काडूं अशें हांव देवा कडेन मागतां आनी म्हजी 2 उतरां हांगा सोंपयतां हरी ही ओम थँक्यू मज्जा येयली शाबास तर स्वामींनी सांगलेलें आसा की गीता पठण हे आमी आतां टिचर सांगतली किंवा पेरंट्साक लिंक धाडटली तितूंतल्यान आमी गीतेचो 15वो अध्याय शिकपाक सुरवात करप आनी स्पर्धेंत भाग घेवप तर आज ह्या सरकारी प्राथमीक विद्यालय सावयवेरें ह्या शाळेंत चिन्मय मिशन फोंडा केंद्राचे स्वामीजी स्वामी सुघोशानंदजी हे हांगासर उपस्थित रावले तांणी खूब बरी माहिती आमकां दिली त्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा सरकारी प्राथमीक विद्यालय वागुर्मे कावंगाळ आणि सावयवेरें ह्या तिनूय शाळेच्या वतीन हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा सगळे पेरंट्स जे हांगासर उपस्थित रावले तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आणि ही कार्यावळ हांगा सोंपली अशें जाहीर करता हरि ओम Power.